नमस्कार, भांगरभूत डिजिटल टीम तुमका दिता आयच्यो मुखेल खबरी. सुभाष वेलिंगकार डिचल पोलीस स्टेशनात फाटल्या दारांतल्यान भितर आयिल्ल्याची माहिती मेळटा. व्हडलो पोलीस बंदोबस्त, हिंदुत्वनिश्ठ संघटनेचे वांगडी जमले. पुलिसांचे पळोवणेत बिराडकारांची नोंद ना अशें दिसल्यार घरधन्यांचेर जातली कारवाय. 5 दीस उरल्यात, घरधन्यांनी सहकार्य करचे. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचे आवाहन. गोंय सरकाराच्या सगळ्या कर्मचाऱ्यांचो ऑक्टोबर महिन्याचो पगार तसेच पेन्शन दिवाळेक लागून 25 ऑक्टोबराक दितले. गोंय हे स्वतंत्र राज्य, कोंकणी राजभास देखून गोंयकारांक पोस्टातूय सर मेळूंक जाय. सरकारान वर्सा भितर पोस्टाचे गोंयचे स्वतंत्र सर्कल करचे, नाजाल्यार हो मुद्दो फुडले वेंचणुकेक आसतलो, आमदार विजय सरदेसाय हांणी सांगले. अरवाड्या पंचायतीच्या 5 प्रभागां खातीर 17 उमेदवारांचे अर्ज तपासणी उपरांत ग्राह्य थारले. अर्ज फाटीं घेवपा खातीर फाल्यां दनपार मेरेन मुजत आशिल्ल्यान फाल्यां चित्र स्पश्ट जातले. 5 प्रभागां खातीर 20 ऑक्टोबराक वेंचणूक जातली. साखळे पूल ते कर्नाटक शिमे मेरेन म्हळ्यार चोर्ला घाट मार्गान 15 ऑक्टोबर सावन 3.5 मिटरां परस चड उंचायेच्या गाडयांक आसतली बंदी. बांदकाम खात्याची अधिसुचोवणी जारी. हुवळे वखदां विरोधी कारवाय खाला साळगांव पुलिसांनी दुबावीत अब्रार बडिगेर हाका अटक केली. ताचे कडल्यान 85,000 850 ग्राम गांजो जप्त केलो.